बागीवन पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें दुसरे चिटीवेलें वाचप. भाव भयणीनो, असली व्हरती पदवी देवासून येता आनी आमचे ठावन उपजना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता. सगळ्या जिन्साच्या कश्टांचो भार आमी सोंसता, पूण चेपण पडना. आमी गोंदळाक सांपडटा, पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगता, पूण ओसाद पडना. आमकां खाला उडयतात, पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडींत जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत उक्तापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवीच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आधीन करीत आसात. हे भाशेन मरण आमचे सोबें आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचें सोबें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सोत मानलें देखून हांव उलयलों. अशें बरयलोलें आसा त्या प्रमाणे भावार्थाचें मन आसून आमी सोत मानता देखून आमी उलयता. आनी जाणें सोम्या जेजूक पुनर्जीवन केलां तोच आमकांय जेजू बाराबर पुनर्जीवन करतलो आनी आमकां तुमचे बाराबर ताचे सोर्शी व्हरतलो म्हूण आमी जाणाव. हें सगळें तुमच्या बऱ्याक. हे परी कृपा वाडोवन वेता तितली देवाचे मोहिमेक ओदीक आनी ओदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडो. देवाचें उतर हें देवाचें बोट उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. रडण्या दुकांनी वोमतात ती गायनां गावून करतात लोणवी. सियोनाच्या गुलामाक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं तांची आमची तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब. रडण्यान दुकांनी वोमतात ती गायनां गावून करतात लोणवी. ओन भावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसली कसली अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केल्लीं नात. होय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमची काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब. रडण्या दुकांनी वोमतात ती गायनां गावून करतात लोणवी. जशे नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात, तशेंच आमचे गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रडण्या दुकांनी वोमतात ती गायनां गावून करतात लोणवी. जबाब. रडण्या दुकांनी वोमतात ती गायनां गावून करतात लोणवी. वेता वेता दुका बरीत चोरलीं, हातान घेवन वोमचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं, माथ्यार मारून कणसाचें बरें. जबाब. रडण्या दुकांनी वोमतात ती गायनां गावून करतात लोणवी. उद्गार. Sorvesporak, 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 sorvesporak. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक. हांवें तुमकां नेमल्यांत. Sorvesporak, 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 sorvesporak.
माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. जेबेदेवाच्या पुतांची आवय जेजू सरशी आपल्या पुताक घेवन आयली आनी ताचे कोडे कितें मागूंक आयलेले भाशेन ताचे पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, ह्या म्हज्या दोगा पुतांक, एकल्याक तुज्या उजव्या हाता आनी दुसऱ्या दाव्या हातांत तुज्या राज्यांत बसूंक लाय. जेजून प्रतिपाल केलो, कितें मागतात तें तुमीच नकळोत. हांव पियेतलो तें पिवण पात्रांतलें तुमच्यान पिवंक जायत? ताणें म्हणलें, होय जाता. ताणें ताका सांगलें, म्हजें पिवण पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात, पूण म्हज्या उजव्याक वा दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना. बगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केलां तांकांच. हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगा भावांचेर तिडले. पूण जेजून तांकां आपणा सोरशीं आपूण हाडून सांगलें, ओन भावाट्या मदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात आनी ताची वडील आपले स्वताचो भार तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणत. तुमचे मदें तशेंच जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक न्हय, बगोर हेरांची चाकरी करून आनी सोमेस्तांची सोडवणूय पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. नियाळाक आदार. आयचे शुभ वर्तमानांत जेबेदेवाचे पुतांची जाकोब आनी जोआवाची आवय जेजू लागीं आपल्या दोगूय पुतांक स्वर्गा राज्यांत ताचे उजव्याक आनी दाव्या हाताक बसूंक लाय म्हूण मागता. पूण जेजूचो जबाब आयकून सगल्यांक अजाप दिसता. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. आयच्या पयल्या वाचपांत बागीवन पावलू कोरिंतकारांक बरोवन सांगता, आमी फकत मातयेचीं आयदनां आनी हें भांडार असल्या आयदनांनी घायलें आसा म्हणटच ही आमकां दिलेली वर्ती पडवी आमचे तावन उपजोना, ती सगळीच देवाची. आयज आमी बागीवन जाकोबाची परब समर्पिता. तो जावन आसा पयलो मार्तीर. तो पयलो व्हड चिंतालो. तांची सपनां एके बिजली परी लोकलोकतालीं. देखून जेजून ताका गडगड्यांचो पूत म्हूण नांव दवरलें. पूण जेजूचो व्हड त्याग आपले परजे पासत पळोवन ताणें मोगाचो, तेगांचो आनी ल्हानविकायेचो रस्तो दवरलो. पयलो जावनचो पदव्यो आनी स्वातो सोडच्यो सोडून आमचें जिवीत बागीवन जाकोबाचे जिविता सारकें ल्हानविकायेचें, खालतिकायेचें आनी खरें खुशालकायेचें करुया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, कोणूय आमच्या वाड्यांत वा गांवांत एक सुरो जियेता ताचे लागीं आमी उलोवंक प्रयत्न करुया.